Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भावनाने बहिणीनो, आज देवाचें उतर आमकां प्रत्येक जावन ह्या घडये सकाळींच्या वेळा आमी वाचतांव कीर्तन 103 सर्वेस्पराचे उपकार विसर नाका. सर्वेस्पराचे उपकार विसर नाका. सर्वेस्पराचे ओके. कितल्या जाणांक हांगा विसरोवची पिडा आसा गे? विसरोवची पिडा व्हडना. पाड संगती विसरल्यार बरें, पाड संगती विसरल्यार व्हडना, पूण भायर गेल्ली पाटी घरा खंय येचें, खंय घर आसा म्हूण कळना तर कश्ट. हय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एक दीस एका ओल्ड एज होमाक गेलो सिस्टरांनी चलोवचे. थंयसर जायतीं जाण प्रायस्त आसात, प्रायस्त दादले आनी स्त्रियो आसात. ब्रेकफास्ट करून मीस जावन ब्रेकफास्ट जावन भायर येतना एकली म्हातारी मेळ्ळी आनी तिच्या लागीं उलयतना कशी आसा ही? ती म्हणाली बरी आसा. हांगा कशें जाता? बरें जाता, पूण एक प्रॉब्लेम आसा म्हणाली, एक कंप्लेंट आसा. कितें कंप्लेंट? कंप्लेंट कितें म्हळ्यार म्हज्या कानाचें सिस्टरांनी सोरलां म्हणाली. म्हज्या कानाचें कोणें सोरलां? सिस्टरांनी सोरलां. हांवें सिस्टरा कडेन विचारलें हेची कितें काणी कितें? सिस्टर म्हणाली ती एकसुरी रावताली आनी त्या घरांत ती एकसुरी आसून तिका खावंक ना, पोटाक खायना, सोमा एक न्हावंक ना, एक सोमा केस उगोवंक ना, खंय वचूंक ना, येवंक ना. तेणें 4-5 माजरां, हेणें 4 पेटे आनी सगळें गलीज पुरो घरांत. आनी तिका पळोवंक कोणी नातली. ती खंय आसा, कितें करता, खंयच्या परिस्थितींत आसा तिका कळीत नातलें. आनी तिच्या भावाच्या पुतान हें पळोवन आमकां सांगलें आनी तांणी सांगलें तुमी तिका आपोवन व्हरा, हांव कितें करस, हांव पळयतां. आनी आमी गेले. हांव वेताना ती थंय पडोन आसा, एक सारकें वस्तूर घालून ना, एक खंयच्या रितीन ती खंयच्या स्थितींत आसा म्हूण तिकाच कळीत ना. आनी आमी तिका घरा हाडलें, तिका बरें करून न्हाणयलें, बरी एक नायटी दिली. तिचे केस मस्तू ते घट जाल्ले ते कातरून बरें तिका एक हेअर कट केलें आनी बरें जेवंक दिलें. आनी आतां ती संतोशान आसा. पळय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, ह्या आमच्या प्रायस्त मांयक कितें उडास ना गे म्हळ्यार ती हांगा येताना कशी आसली म्हूण उडास ना. सिस्टरांनी तिका आपोवन हाडटाना खंयच्या परिस्थितीर ती आसली म्हूण तिका उडास ना, पूण कानाचें खंयगी गेला, कोणेंगी काडला, मोस्टली सिस्टरांनी काडला. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मागीर म्हाका एक समजलें कितें म्हळ्यार ती खंयच्या परिस्थितींत आसली तें तिका उडास ना, पूण तें कानाचें भोव तिका मस्त मोगाचें आसलें. कित्याक म्हळ्यार जावं पुरो तिणें गळो कश्ट काण तें केल्लें आसोंक पुरो, नाजाल्यार काजार जाताना घोवान तिका दिल्लें आसोंक पुरो, नाजाल्यार बापायनगी आवयनगी दिल्लें जावंक पुरो, आमकां कळीत ना. पूण ती खंयच्या परिस्थितीर आज आसा म्हणलें तिका उडास ना, पूण त्या दिसा हे बंगार काण गेल्ले कश्ट तिका उडास आसात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पळया आमकां कितें मोगाचें आसा तें उडास उरता. कितलें मोगाचें आसा तितलें चड आमकां उडास उरता. पळया तुमी एक कितलें मोगाचें आसा तांचे कडेन एक झगडून पळया. सगळो दीस तुमच्या मोतींत हांव ती चलतात गे, झगडल्यार आमी विसराचे न्हय गे. आनी तुजे कडेन उलयना, आनी तुजे कडेन उलोवंक उलयना, म्हाका तुजे संबंद नाका म्हणटाय, पूण तुज्या मोतीन सगळो दीस तिंत आसतात. हय गे न्ही? प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हळ्यार जीं कोण मोगाचें आसात, जें कितें मोगाचें आसा तें तुमच्या जिवितांत कोणेंय खाण व्हरूंक जायना, तें उडास उरता. पूण जें कितें म्हज्या काळजांत ना, म्हाका मोगाचें न्ही, तें विसरून वेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आयच्या दिसा आमी एका राया विशयांत शिकोवंक जाय. ह्या राया विशयांत हांव चिंता भोवशा हांगा आसलेल्या कोणेंय आयकोन आसूंक साध्य ना, पूण बायबलांत आसा तो राय मानस्से. आयकलां गे? कितें म्हळ्यार आमकां मिसा वेळार हें खंयची वाचपाक येनात.
राय मनासे ऐकायला की कोणी होणे ऐकवना व्हेरी गुड मग ऐकलं सोड राय मनासे खंयच्या पुस्तकान मेळटा इतिहासाचें दुसरें पुस्तक चॅप्टर 33 कोणी बायबल हाडला जाल्यार उक्तो करा तुमकां ह्या विशयांत ह्या वेळार इल्लोसो आमी नियाळ ताचेर करया ह्या रायाचेर हाचें कितें ताची काणी कितें पळया राय मनस्से म्हळ्यार ताका एक अर्थ आसा त्या नांवाक एक अर्थ आसा पळय पयलें जी कोण नांवां दवरतालीं ताका एक अर्थ आसलो अर्थ कितें म्हळ्यार तांच्या जल्माच्या वेळार कितें घडल्लें वा कितें तांच्या आवय बापाय तें घडलां ताकाच एक थळ दवरून एक नांव दवरतले हाका मनस्से म्हण दवरलें मनस्से म्हळ्यार वन हू कॉजस टू फॉरगेट कितें विसरोंक करचो पळय नांव एक विशेश नांव न्ही गे विसरोंक करचो मनस्से म्हळ्यार ताका एक काणी आसा कित्याक विसरोंक करचो तें मागीर हांव तुमकां सांगतना कळटा कित्याक विसरोंक करचो वन हू कॉजस टू फॉरगेट आतां वन हू कॉजस टू फॉरगेट म्हळ्यार एक आमकां विसरोंक करचो म्हळ्यार कितें अर्थ कितें आतां तुमी एक कोणाक एक भुरगें जालें तुमी भुरग्याक पळोवंक वतात आनी तुमी म्हणटात ह्या भुरग्याक पळयतना सक्कड म्हाका विसरोन येता हय गे ह्या भुरग्याचें तोंड पळयतना सक्कड म्हजी खंत टेन्शन कितें आसा सगळें म्हज्या जिवितांत कितें सगळें प्रॉब्लेम आसा पुरा खंय वेतात म्हणना मायाक जातात हय गे विसरोंक करचो वन हू कॉजस टू फॉरगेट एक ल्हानशें भुरगें ताचें तोंड पळयतना सर्व जें कितें म्हज्या मतींत भरलां कितें खंत आसा सगळीं वेता जाल्यार वन हू कॉजस टू फॉरगेट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळया आतां ही कोणा लागीं बायबल आसा वाचा पळया मनस्से चॅप्टर 33 इतिहासाचें दुसरें पुस्तक वाचयेत गे मनस्से 12 वर्सां प्रायर राय जालो आनी ताणें जेरुसलेमांत 51 इयर्स वर्सां राजवडकी चलयली बसा कितें सांगलें हांवें मनस्से खंयच्या वर्सा 12 वर्सां प्रायर राय जालो 12 वर्सां प्रायर कोणी बिझनेस हांगा सुरू केल्ले आसात गे तांची टायत बांदूंक मम्मीनेचे टिफीन करती मम्मीनेचे तांणी बिझनेस सुरू करचे आसात आतांचे भुरगीं बिझनेस 12 वर्सांचे न्ही 10 वर्सांचेर केल्लीं आसात पूण हांगासर कोणी आसचे ना न्ही तुमची भुरगीं कोणी ना न्ही ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पळया 12 वर्सांच्या प्रायर तो राय जालो कित्याक राय जालो म्हळ्यार ताचो बापूय मेलो ही वॉज अ मिरेकल बेबी तो आज आपानी जल्मल्लो भुरगो कित्याक ताका एक काणी आसा ताचो बापूय हेजेकिया ताच्या बापायचें नांव हेजेकिया बरो मनीस हेजेकिया राय जावन जायतें बरें काम ताणें केल्लें प्रत्येक जावन जेरुसलेमांत कितें सगळें दुसऱ्या देवांची पुजा जाताली ती सगळी खांड उडोवन ताणें संपूर्ण तरां सगळ्या जेरुसलेमांत जो देवांनी एक आनी जो देवाक मान करचे बरी प्रत्येक जावन जेरुसलेम टेंपलांत ताणें सगळी ताचीच एक रूल हाडली आनी खंयच्याय देवाक भितर हाडनाशें ताणें पळयल्लें आनी देवाक हें मानू घाल्लें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण कितें जाता म्हळ्यार ताका एक ल्हानशी केसोळी जाता आनी केसोळी चड जावन मरूंक जाता पळय इतलो बरो मनीस देवा खातीर इतलें बरो केल्लो मनीस जें कितें दुसऱ्या रायांनी पाड केल्लें आनी सगळें सोमा करून सगळ्यांनी देवाक आराधन करचें बरें केल्लो मनीस ताका एक ल्हानशी केसोळी जावन तो मरूंक लागता आनी त्या वेळार तो दिंबेर पडटा आनी मागता सर्वेस्परा तुवें म्हाका अशें कित्याक केलें हांवें कितें अन्याय केला कितें चूक केल्या खंयच्या चुकी खातीर म्हाका हें मरण धाडटें आसाय आनी देव ताच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तुका कितें जाय तो म्हणटा म्हाका मरूंक नाका हांवें चूक केल्यार हांव आतांच मरता पूण हांवें चूक करूं ना तुजे खातीर सगळें केलां जाल्यार कित्याक म्हाका आसना सांडटाय आनी देव म्हणटा जायत तुका 15 वर्सां एक्स्ट्रा आवक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 15 वर्सां एक्स्ट्रा आवक आतां हो राय जाल्लो कितल्या खंयच्या वर्सा 12 वर्सांच्या प्रायर जर हेजेकिया ती 15 एक्स्ट्रा मेळनातली जाल्यार वो आसोंक साध्य ना आनी राय जावंक साध्य ना देखून हांवें म्हळें मिरेकल बेबी कित्याक म्हळ्यार ताका 15 वर्सां एक्स्ट्रा मेळिल्ल्यान हो जल्मलो आतां 12 वर्सांच्या प्रायर तो
कितें जाता पळया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आता 51 वर्स पर्यंत तो राय जावन आसलो जेरुसलेमांत. आनी 12 वर्साचो प्रायर आसतना ही वॉज ऑलरेडी अ स्पॉयल्ड चायल्ड. म्हळ्यार ऑलरेडी बिगडल्लो भुरगो समान तो. 12 वर्सांच्या प्रायर जर ताका अधिकार मेळटा, जर सक्कड जाय तें ताणें आशिल्लें सगळें मेळटा, हाताक एक नौकर पांयाक एक नौकर वसोंक येवंक पुरा सक्कड मेळटा, जाल्यार तो कसो जायत. चिंत्या तुमच्याच भुरग्याक 12 वर्सांच्या प्रायर बापाय गाडयेची की दिता, वर रे गाडी वर, कशें जायत. भुरग्याक कंट्रोल आसा ते खंय म्हण वचून मारता. कितें म्हळ्यार रायडींग म्हळ्यार कार व्हरचें म्हळ्यार कशी ती ताका एक कितें जाता मुखार म्हण कळीत ना, मुखार चिंतूंक कळना. तशें ह्या भुरग्याक जालें. सक्कड असले, मंत्री असले, ताका सलाहदार असले, सक्कड असले. पूण कितें जालें गे म्हळ्यार सक्कडांनी ताचो फायदो उठोवंक सुरू केलें. सक्कड ताका बरें रावलें, बरें कर, ताका बरें फुगारचें, ताका हांव हें करता तूं कर, हें करता तूं कर. कित्याक हो भुरगो आनी हाचे तान फायदो जोडूंक. आनी हो कितें चिंता, हांव सक्कड म्हजे सांगात आसात, सक्कड म्हजे सांगात आसात. पूण तो झुजांक करना, झुजाक वचना. झुजाक गेल्यार जायना. कित्याक म्हळ्यार तो 12 वर्सांच्या प्रायर तितले की पुरो शिकोवन ताच्यान साद ना. 12 वर्साच्या प्रायर सक्कड विद्या शिकोवंक साद ना. तो कितें करता गे म्हळ्यार काजार जावंक की प्राय जावना. आतां सोलोमन जाल्यार कितें केलें, काजार जावंक काजार ताणें दुसऱ्या जातीच्या दुसऱ्या जाडे काजार केलें, मागीर सक्कड देवांक भितर हाडलें. पूण हाका तशें करूंक जायना. तो कितें करता, जी कोण दुसऱ्या जातीचे आसात, दुसरे देव आसात, तांकां लागीं करता. कित्याक म्हळ्यार तांचो सपोर्ट जाय. तांणी फाटीं आमकां विरोध रावंक नजो. विरोध रावले जाल्यार म्हजें राज्य पाड जाता. देखून हो कॉम्प्रोमायज करूंक सुरू करता. सक्कड देवांक जें कितें बापायन बांदलें पूत सगळें नाश करते ते आसता. प्रेज द लॉर्ड. देखून तें नांव मनस्से. कितें, वन हू कॉज अस टू फॉरगेट. बापायन कितें सगळें केलां तें विसरोंक करचो ताचो पूत मनस्से. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मुखाच्या भावान आनी भयणीनो, बापय बरो मनीस आसूंक पुरो, आवय बरी मनीस आसूंक पुरो. बापय सदां मागता जावंक पुरो, आवय सदां मागता जावंक पुरो, देवोत मनशां जावंक पुरो. दॅट डज नॉट गॅरंटी दॅट युअर चायल्ड विल बी होली. हय गे, बापय बरो मनीस म्हणून पुतान बरो जायचें म्हणून ना. आवय बरी मनीस, देवोत मनीस म्हणून पुतांनी देवोत वा धुवेन देवोत जायचें म्हणून ना. देर इज नो गॅरंटी. आसा गे, तुमी पळयतात न्ही, तुमी पळयतात न्ही कितलीं जाणां भुरग्यांक हें कितें भुरग्यांक इस्कॉलान शिकयतात टिचर, तांचे भुरगीं गुरकाराचो भुरगो नांव सकाळचें म्हूण सांगना, आम पळोवचें आमी दिसता तशें सकाळचें जाल्यात म्हण न्ही. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हर एका दिसा देवाचें उतर आयकोन, हर एका दिसा देवाचें आराधन करन, हर एक फावटी खंयसर चड आनी चड देवाचें उतर गासता थंयसर वचोन मागणें करन, मिसाक वचोन आराधन करन आसलेल्या मनशांची भुरगीं दुसऱ्याच वाटेन वतात, दुसऱ्याच वाटेन वतात. देखून आमी एक वडा आसावन दवरूंक जाय. बापय मात्र देवाक सोदल्यार पावना, आवयन मात्र देवाक सोदल्यार पावना. हर एकल्यांनी खुद्द जावन देवाक सोदूंक जाय. बापय बरो देखून पुताक लायसन्स ना, आवय बरी देखून पुताक वा धुवेक सरकार वचोंक जायना. हर एकल्यांनी तांणी वैयक्तीक जावन देवाक सोदूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव एक याजक वा एक धर्मभयण, हांव एक बिस्प वा पाप साहेब, जर हांव देवाक सोदिना जाल्यार म्हाकाय सरकार एंट्री ना. हांव याजक जालां देखून म्हाका विशेष पास मेळटा, VIP पास ना. हर एकल्यांनी देवाक सोदूंक जाय आनी ताचो पाटलाव करूंक जाय. जर हें जायना आमच्या जिवितांत तर आमी म्हजो बापूय बरो मनीस तो मागतालो आनी म्हजी आवय मागताली ती बरी मनीस, इट डज नॉट मॅटर. शी वील बी इन हेवन बट यू वील नॉट बी. कित्याक तुवें देवाक सोदूंक नाय, तुवें देवाचो पाटलाव करूंक नाय, तूं तुज्या वैयक्तीक जिवितांत देवाक सोदून जिवंक नाय, तर जाल्यार देवाक निमाणे दिसा कशें तुवें वळखूंक शकताय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया, हालेलुया. देखून मगाच्या भावाने भयणी आज उडास कर एक घडी उडास कर. हांव देवाक सत्य आसांगी, देवाक सत्य आसांगी. एक घडी भर दोळे धांपा. म्हजे आवय आनी बापाय ही जाय की बरी मनशां देवा मुखार ती चलतली, देवाचो पाटलाव करतली. हांव देवाक कितलें सोदतां, दिसपडटें कितलें सोदतां. म्हज्या जिवितांत जायतें बरें जालां, खंय तावन येता तें, खंय तावन आयलां. हांव विसरून सोडटां की म्हज्या जिवितांत म्हाका बरें काम मेळ्ळें, बरो फुडार मेळ्ळो. हांव म्हणूंक शकता की हें सगळें हांवें केल्लें, म्हज्या बळान म्हज्या बुदवांकेन हें सगळें हांवें केलां. हें हांवें म्हजें काम, म्हजो घाम म्हणूंक शकता की. जर देवान बांदूंक नासलें जाल्यार म्हज्यान कितेंय बांदूंक जातें गे आज. जर देवान म्हजे सांगाता तो रावोंक नासलो जाल्यार हांव आज उबो रावंक शकता गे. आमी विसरून सोडटा, जायते संगती विसरून सोडटा. जावं बरो म्हज्या कुटुंबा विशयांत, म्हज्या वावरा विशयांत, म्हज्या जिवितांत जाल्ल्या सर बऱ्या फल्या विशयांत, म्हज्या भुरग्यांक जाल्ल्या बऱ्या फुडारा विशयांत हांव जायते फावटी विसरून सोडटां. देवाक अर्घां दिवंक विसरून सोडटां आनी चिंता हांवें संपूर्ण केलें म्हजें मिसांव, सगळें हांवें केलें. पूण जेजू जर म्हजे सांगाता नातुल्लो, देव म्हजे सांगाता बांदी ना जाल्यार सगळें पडोन वेता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कीर्तन 121 म्हणया. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. तो म्हजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो राखता तो निदाना, जो राखता तो निदाना. जो राखता, जो तुका राखता तो निदाना. जो तुका राखता तो निदाना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. इस्रायलाचो राखणो निदाना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, सर्वेस्पोर तुजो राखणो. तो तुका सावळी दिता. तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्या. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पळया मोगाच्या भावनाने बेडीनो, तुम्हीच तुमच्या जिवितांत पळया. तुम्ही सुरू करतना खंय आसल्यात, तुम्ही जल्माल्ल्यान घर पळया. तुमची आवय बापाय मस्त शिकपी न्हय आसली कोण ना जाल्यार एक गळोवन कश्ट काण तुमकां बरें शिकप दिवन तुमी काजार जाल्यात आनी दुसरें एक बरें तुमचेंच घर बांदलें, तुमचे वेवहार सुरू केलो, सगळें बरें जालें, तुमकां भुरगीं जालीं, तांकां तांचें बरें जालें. पूण खंयगी देवा उगडास हांवें काडला गे वा हांवें विसरून सोडलां, जायते संगती डिलीट जाल्या म्हज्या जिवितांत. आयचे दिसा उडास करया. आमी फातर करचें कितें गे म्हळ्यार आमी आमचो मोग केल्ल्याचो विसरून सोडचें. कितल्या चड बापान देवान आमचो मोग केला तें आमी विसरून सोडचें आनी आमकां जाय जाल्लें बरी चलचें. अशें केलें जाल्यार आमी चड आनी चड पातकाच्या कुशीन देंवसाराच्या कुशीन वेतां सोडल्यार देवा करशील येना. देखून कितें जालें मनसाच्या जिवितांत मुखार या. मनसाच्या जिवितांत कितें जालें, ताणें कितें सूख केल्लें, कितें सूख कितें गे म्हळ्यार तुमी वाचलें जाल्यार तुमकां पळोवंक मेळटा. जायती एक लिस्ट दिल्या ताणें कालें पुरो केलें गे म्हणून. तांतूं थोड्यो संगती तुमकां सांगच्यो जाल्यार प्रत्येक जावन ताणें जेरुझलेम टेंपल, आतां हें जेरुझलेम टेंपल म्हणजे तें व्हडलें जेरुझलेम टेंपल, टेंपल ऑफ जेरुझलेम. आनी ह्या टेंपलांत ताणें थंयसर वेदी बांदल्यो, दुसऱ्या देवांक वेदी बांदल्यो आनी थंयसर तोय पडलो. ताणें वेदी बांदल्यो मात्र न्ही, दुसऱ्यांक प्लीज करूंक, दुसऱ्यांक दुसऱ्या देवांक दुसऱ्या जातीच्यांक भितर हाडचे खातीर चड आनी चड कितें केलें, वेदी बांदल्यो. ताणेंय नमस्कार केलो. ताचो देव कोण? सर्वेस्पर. पूण ताणें कालें गेलें तो मात्र पावना, तोय जाय, होय जाय, कित्याक ह्या संवसारात जियेत जाल्यार हे सक्कड देव जाय, ना जाल्यार म्हाका जियोंक जायना. पळय मोगाच्या पवन बेडीनो, आमी कळीत ना ह्या कुशीन कशें म्हण कळीत ना. मँगलोराक गेले जाल्यार तुमकां दिसता कोणाच्या गाडयेर मुखल्यान इन्फंट जिजस आसा, फाटल्यान आज्जाचें नांव आसा. वय गे आमचो देव कोण? आमच्या खातीर मेल्लो कोण? कोण तर राज्या मेला गे. मागीर कित्याक ते दोन देव जाय आमकां?
दोगांची गरज कितें आमकां पळय आमी कितें करता म्हळ्यार होय जाय म्हजे सांगता सक्कड बाकीचे काम करतात बाकीचे कितें दुसऱ्या धर्माचे आमच्या कंपनीन काम करतात देखून तांच्या बसत आमी करचें तेंच उलटा जायना ते उलटा जायना पूण आमी मात्र सेक्युलर आमी पुरा सक्कड आमचे वय सक्कड आमचेच पूण देवाचें आराधन येता आसतना आमी उडास सोरूंक जाय आमचे खातीर मेल्लो आसा जाल्यार एकलो मास्त्र जेजू क्रिस्त ताचे शिवाय दुसरो कोणी ना कित्याक जेजूच्या रक्ता वरवीं आमकां बाचावी मेळ्ळी जेजूच्या रक्ता वरवीं आमकां आयच्या दिसा सोडवण मेळ्ळ्या दुसऱ्या ह्या संवसाराच्या खंयच्याय देवानी खंयचेय देव म्हणा पळयता तांणी तुका तुज्या खातीर मेल्ले नात ताच्या पवित्र नांवान आमकां बाप्तिज मेळ्ळा एकच बाप्तिज मेळ्ळा आनी त्या बाप्तिजमा वरवीं ताचो पवित्र आत्मा आमकां मेळ्ळा ताचो पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा आमच्या काळजांनी तो आसा तशें आसतना आमी अनेक देवाक कशें भितर हाडचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया चिंतून पळोवया कित्याक म्हळ्यार आमकां सक्कडी देव गरजना एकलो पावना गी आमच्या खातीर मेल्लो शिवाय दुसरो कोणी तुज्या खातीर मेल्लो आसा जाल्यार हांव सांगता वसा तोय गाण घेया आखाय गाण घेया तुज्या खातीर अनेक लोकांनी मेल्लो असल्यार दाखया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अशेंच ताणें केलें जेरुसलेम टेंपला भितर देवाची वेदी आसतनाच ताणें अनेक वेदी बांदली अनेक देवाक वेदी बांदली थंयसर ताणें बलिदानां भेटयलीं तो खुद्द हाजीर जालो थंय तो सर पडलो आनी देवा मुखार हे एक व्हड पातक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तितले मात्र न्ही ताचे एडवायजर कोण आसले जे कोण माट मंत्र करतात जे कोण भविश्य सांगतात हे सगळे ताचे एडवायजर जावन आसले एका रायाचे एडवायजर अशें जाल्यार कशें जायत राज्य कित्याक हे सगळे जे कितें माट मात्र करचे ते कोणाकी बरकतें जीव सोडटा ते सोडिनात तर ह्या मनशाक जर हांगचो सांगात जालो हांची इश्टगात जाली सर ते राज्य कशें जायत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या मनशाक देवान कितें उणें केल्लें 12 वर्सांचो आसतना राय केलो ताचे उपरांत सगळें ताचें राज्य देवान ताका दिलें पूण हो मनीस सगळें विसरून सोडटा पळय जायते फावटी आमकां देव दिवन परीक्षा करता अब्राहमाक कितें केलें अब्राहम मागतलो म्हाका तुवें सगळें दिलाय इतली आस्त दिलाय इतले बकरे इतले गोरवां आनी इतलो जागो म्हाका दिलाय पूण हें कोणाक हांव मेल्या उपरांत कोणाक एक पूत तुवें दिवनाय एकच एक उणेंपण म्हजें तें आसा सोम्या म्हाका दी देवान सबार तेंपा उपरांत हो माथारो जाताना बासावणी दिवन ताका देवान एक पोत दिलो पोत दिल्या उपरांत अब्राहम सोमा आसुल्लो गी पयलेंचे बरें देवा सांगता आसुल्लो गी तो पयलें देवा हर एकाक कागलें जाल्यार देवा म्हणबाब घालतलो हर एक ल्हान संगतीक देवा म्हणबाब घालतलो आतां खंय पुता म्हणून हय गे आतां देव म्हणटा नो ताका पाटी दी तूं जर हांवें दिल्ल्या विशयान चड कन्सर्न दवर न्हू ताच्या फाटल्यान वताय जाल्यार तूं म्हाका विसरायताय जाल्यार तें तुका नाका कित्याक म्हळ्यार तो तुका बचाव दिवंक आयिल्लो न्हय पोत तुका देणें जावन दिल्लो गिफ्ट जावन दिल्लो जर तूं म्हजें थंय येनाय जाल्यार तुज्या पुता थंयच तूं तुजें काळीज दवरताय जाल्यार तूं नासताय तूं म्हजे सरशी ये कित्याक म्हळ्यार देव आमी पोरण्यासुल्ल्यान आयकता हांव देव आय एम अ जेलस गॉड कितें आय एम अ जेलस गॉड म्हाका हांव एक मस्त्री देव म्हणटा देवाच्या उतर हांगासर हांव एक मस्त्र देव म्हजे शिवाय तुज्या जिवितांत दुसरो देव आसूंक नजो कित्याक देवाक मसोर जावंक जाय कित्याक म्हळ्यार ताणें तुका विंसला ताणें तुका पवित्र आत्म्यान भरला ताणें तुजें थंय बिडार केलां देखून थंयसर आनीक सक्तेक तूं आराधन करूंक वताय जाल्यार देव हें सोंसून वरिना कित्याक म्हळ्यार तूं तासो तुजेर ऑलरेडी पवित्र आत्म्याची मोर मारून जाल्या मारल्या की ना मारल्या तर आतां तूं दुसऱ्या संगतीक आमी देवाक सत्य नांव जावंक पुरो दुसऱ्या देवाक जावंक पुरो पयशांक जावंक पुरो आमच्या भुरग्यांक आमच्या आस्तीक आमी कितल्या मापान चड आनी चड ह्या संगतीक आमी लपतून रावता जाल्यार देवा थंय देव म्हणटा आय एम अ जेलस गॉड म्हजे शिवाय खंयच्याय संगतीक चड प्रायोरिटी दिवंक नजो तुका सक्कड हांव दितां जें कितें तुवें आशेलाय तें हांव दितां तुका बरें काम तुजो जागो तुका कितें आशेलाय तें दितां पूण आय विल टेस्ट यू
तूं नातले वेळार कसो आसुल्लोय आनी दिल्या उपरांत तूं कसो आसताय देव पळयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून मगाच्या पवान आनी भयणीनो, आज एक घडीभर उबी रावया, एक घडीभर उबी रावया. म्हज्या जिवितांत जेजू सोडल्यार दुसरो कोण आसा? दुसरें कितें आसा? तें टॉप प्रायोरिटी. नंबर वन पोजिशनाचेर कोण आसा? जर देव सोडणो, जेजू म्हजो स्वामी सोडणो, पवित्र आत्मा सोडणो, दुसरें कितेंय म्हज्या जिवितांत पयलें आसा, प्री ऑक्युपेशन, म्हजी कंत आनी हुस्को एका विशयांत आसा जाल्यार ते खंयची जावं पुरो तुका भुरग्या विशयांत चड आनी चड कंत आसा, पुता विशयांत दुये विशयांत ती पयस आसात, शिकोन आसात. यू आर ऑलवेज कन्सर्न्ड की खालें जाता, कितें जाता. देवाचेर विश्वास दवर, ताका तो सांबाळटा. मोरयेन बरो वांटो विसरून काडला म्हळें जेजून. मोरयेन बरो वांटो विसरून काडलो. कसलो तो बरो वांटो? ताच्या सांगाता रावचें, ताच्या सांगाता बसचें, ताचें आयकोचें. कित्याक म्हळ्यार बाकीच्यो सर्व संगती सो सांबाळटा. तूं ताका आयकताय जाल्यार मात्र, तूं ताका आयकनासतना तूं धांवताय जाल्यार, हांव थंय करतां, थंय सांबाळटा, म्हजें हांव नातल्यार जायना म्हूण चिंताय जाल्यार देव म्हणटा तुवें बरें वांटो विसरून काडचो बरो. ते घडी बरो आमचे हात उबारून धरया, उसोवन धरया, दोळे आमचे धांपया. जर आमी जेजू क्रिस्ताक सोडणो, खंयच्याय संगतींक, खंयच्याय वस्तूंक वा खंयच्याय देण्यांक, आमच्या वावराक, आमच्या आस्तीक, आमच्या पुताक आनी धुवेक वा खंयच्याय आमचे म्हजें म्हणलें धरून हांव रावलां जाल्यार ह्या घडये हांवें समर्पण दिवंक जाय आनी म्हणूंक जाय, देवा दयाळ काकुळतीच्या, देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगोस म्हाका, कित्याक हांवें तुज्या तेंपलांत दुसऱ्या एका देवाक एक बलिदान पेटोवंक वेदी मांडून दवरल्या. कुपीत जावन हांव ताचें आराधन करतां. तूंय म्हाका जाय पूण त्याचेंय आराधन करतां. धावया आमी देवा दयाळ काकुळतीच्या आनी समर्पण करया. प्रत्येक जावन आमच्या जिविताचें खंयसर आमी दोड्यापणान जियेल्या, जेजू क्रिस्ताकी आनी संवसाराकी धरून रावल्या, जेजू क्रिस्ताकी देवसाराकी धरून रावल्या जाल्यार आमी बोगोस म्हणून मागया. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या, बापय मोडो आडवळ नाका, भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू, ये जेजू, हांव काकुळत मागता, दितलोय मोडपाक येता, सर म्हजी पातकां काटाळटा, आयच्यान ती सकळ सांडटा. ये जेजू, ये जेजू, हांव काकुळत मागता, दितलोय मोडपाक येता, सर म्हजी पातकां काटाळटा, आयच्यान ती सकळ सांडटा. ये जेजू, ये जेजू. मगळ समया खंयसर आमच्या जिवितांत तुका मान करचे प्रास, तुज्या देण्यांक हांवें लपदोन रावलां जाल्यार तुजें आराधन करच्या बदलाक हेर खंयच्याय व्यक्तींक, खंयच्याय वस्तूंक, खंयच्याय देण्यांक हांव आराधन करून रावलां जाल्यार समया म्हाका बक्षी. ये जेजू, हांव काकुळत मागता, दितलोय मोडपाक येता, सर म्हजी
आयच्या ती सकट सांगता सोम्या जेजू म्हजे प्रमाणा सोम्या जेजू Somiaci. सोम्या जेजू Somiaci. सोम्या जेजू Somiaci. म्हज्या जिवितांत Muja jivit. म्हज्या जिवितांत Muja jivit. सगळ्या म्हज्या जिवितांत Sagla muja jivit. तू मात्र म्हजो सडवणदार Tu matra muzo. तू मात्र म्हजो स्वामी Tu matra muzo. तू मात्र म्हजो देव Tu matra muzo. जर हांवें Sir. खंयच्याय व्यक्तीक Kanchai. खंयच्याय वस्तूंक खंयच्याय देण्यांक Kanchai de. लबदोन रबोन Lobdun rao. तुझे प्रास Tuje pra. तांचो चड मोग केला जाल्यार Tanso sir. म्हजी पातकां बक्षी देवा Muji patka. म्हजी पातकां बक्षी देवा Muji patka. जर खंयसरी Sir. म्हज्या जिवितांत Muja jivita. म्हज्या जिवितांत Muja jivita. तुका सोडून Tuka. खंयच्याय हेर देवांचे Kancha her dev. आराधन केला जाल्यार Aradan ke. म्हाका बक्षी सोम्या Aga bokshi som. म्हजी काकुळत कर सोम्या Jika kult. दाविदाच्या पुता Davida. म्हजी काकुळत कर Jika kult. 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 देवा दयाळ काकुळतीच्या Papa mogacha. बापय मोडोक आडवनाका भुरग्यांक तुझ्या सडनाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बसया आता मनसेची काणी कितें जालें मुखार या मनसेन कितें सगळें डिस्ट्रॅक्शन केलें ताच्या जिवितांत कितें सगळें डिस्ट्रॉय केलें पळयलें ताणें मात्र केल्लें न्ही ताणें सगळ्या लोकांक कितें चेंस करूंक लायलें देखून हें नांव मनसे वन हू कॉजस टू फॉरगेट तो मात्र विसरलो न्ही देवान ताच्या बापायन कितें केल्लें देवान ताच्या बसो कितें केलां तो मात्र विसरलो न्ही लोकांकय ताणें विसरोंक केलें एका भुरग्याक पळयता आसतना आमचे सर्व खंत आनी बेजाराय विसरोन येतात अशें ताका पळयतना लोक विसरोन गेलो आमचो देव कोण कित्याक म्हळ्यार तो सगळ्यांचो आराधन करतलो आनी लोक चिंतलो हा सगळी आमचे देव वन हू कॉजस टू फॉरगेट प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून पेद्रूचें दुसरें पत्र अध्याय 3 वळ 9 सांगता सोमी आपली बासावणी पाळोवंक गळाय करिना पूण तुमच्या लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता तुमचे मदें कोणूच नाश जायनये पगार समेस्तांनी आपणा थंय परताचे म्हण अपेक्षा आमी थोडे फावटी म्हणटा न्ही देवान ताची दोरी लांब सोडल्या म्हणून उसळटा पळय देवान ताची दोरी लांब सोडल्या एक दीस देव दोरी वण्ण वडता वगे हें आमचें लॉजीक कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता मनीस कितल्या मापान खोटेपण आदारता कितल्या वाटेनी खोटेपण आदारता आमच्या दोळ्या मुखार तें दिसता आनी आमी म्हणटा देवान ताची दोरी लांब सोडल्या म्हळ्यार कितें देव सोंसणीक जावन आसा देवाक दिसना म्हणून न्ही खोटेपण देवाक एक मनीस कितल्या मापान खोटेपणान येता म्हण ताका दिसना म्हणून न्ही ही नोज ही सीज ही वेट्स तो राखता केदाळपणी कैमपणी देवाचें एक उतर आयकून हो म्हजो पूत ही म्हजी तूं फाटीं येवंक आसूंक पुरो केन्नापणी परतून फाटीं येत म्हणून देव राखता देखून हांगासर म्हळा पेद्रू म्हणटा देव तुमचे मदें कोणूच नाश जायनये कित्याक तुमचे पासत देव दीग सोंसणीकाय घेता समेस्तांनी आपणा थंय परतून येजे म्हण ताची अपेक्षा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मानसेन इतलें सगळें देवा विरोध केल्यार देव ताच्या लागीं उलयलो पळया देवाची काकुळट म्हळ्यार आमी चिंचे बरें न्ही आमचें लॉजीक वर्क जायना ह्या मनशाक संपूर्ण नाश करचें आसलें कित्याक हो मनीस तो बगसूंक फावना कित्याक म्हळ्यार एका देवान कितें पयलो उपादेश दिल्लो तो एका निजा देवाक मान दी म्हणून हो मनीस पयलोच उपादेश नाश करून सोडटा जाल्यार देव ताच्या लागीं उलोवंक फावो न्हय म्हणून आमी चिंतता पूण देव ताचे लागीं उलयता असल्या कठोर पदक्या लागीं देव उलयता ही जावन आसा देवाची काकुळट ही काणी आयकतना आमकां आनी एक वडा सेम पुरो वेंचीक पदाची ओपार दोनी सेम
जे कितें हांगासर आसा जी काणी वेची पुताची काणी जेजू सांगता सेम. कित्याक म्हळ्यार थंयसर बापय पूत सोडून गेला आनी जुदेवांच्या तांच्या त्या कितें दस्तुरे प्रमाणे जर एक बापयक सोडून पूत गेलो जाल्यार पूत मेलो म्हणल्यार खंय पण तो पाटी आयलो जाल्यार तांच्या मदीं एक दस्तूर आसले खंय पण पूत सगळें सांडून पुरा पाड जावन फाटी परतून हांव फाटी येता बक्षाणें मागता म्हण येत जाल्यार त्या गांवचो लोक सांगाता मेळोन एक मडकी कुंडलें व्हरताले कुंडलें सक्कड व्हरून ताच्या मुखार फुटोवचें आनी म्हणचें तूं ह्या कुंडल्या बरी नाश जावन वचा जें म्हणून देखून आमी थंयसर वाचता सगळ्या लोकांनी पळोवनच्या पयलेंच पयसो जावन आसले पळोवन पूत येवचो पळोवन बापूय धांवता कित्याक म्हळ्यार ताच्या समुदायाचे मनीस थंयसर पावच्या पयलीं बापूय वचून ताका हाडून येता. ही जावन आसा काकूळट. ग्रेस गोज बिफोर एनी जजमेंट. देवाची काकूळ तितली फास्ट जावन हर एक आमी जाल्यार जज करता तुका अशेंच जायचें आसलें तूं अशें केलां तुका नाश जावन वचाचें म्हणटा पूण मागीर आमी मन बदलूंक पुरो पूण ना देवाचें मन कशें म्हळ्यार पयलें काकूळट पयलें ताका भितर हाड मागीर समजोवन म्हाका समाकारी येत पयलें भितर हाड. ही जावन आसता देवाची काकूळ. देखून देवाच्या उतर हांगासर आमी वाचता मनस्यान इतलें पुरा केल्या उपरांत देव ताच्या लागीं उलयलो वळदा देव मनस्से कडेन आनी ताच्या लोकां कडेन उलयलो पूण ताणें लक्ष दिलें ना. पळया देवाची काकूळ हर एक पोटी आमच्या दार थापडून आसता पूण ताणें लक्ष दिलें ना. ही डीड नॉट केअर आय डोंट केअर. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा म्हज्या लागीं लोक आसा म्हजे कडेन जण आसात म्हजे कडेन सैन आसा म्हजे कडेन दुसऱ्या जाती सोय लोक म्हजे कडेन आसा तेय म्हजे विरोध वचोंक साथ दिना देखून कोणेंय म्हाका हालोवंक जायना. आनी दीस इज द डेट एंड वेन यू से नो बडी कॅन शेक मी कोणेंय म्हाका आपणूंक जायना म्हणटना देव आपडटा. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हळ्यार ही अहंकाराची परमावधी. देर इज अ लिमीट. खंयच्या दिसा म्हणटाय कोणेंय म्हाका आपणूंक जायना कोण येयल्यार कितेंय करूंक जायना म्हणटा देव आपडटा. कित्याक तुवें नाश जायना तुका दुखोवन तुका मोडूंक न्ही बगार तुवें आनीकय मुखार गेल्यार तूं नाश जाताय. देखून त्या घडये देव तुका आपण निमाणें देव कितें करता एक पोटी वंडरता. कितें केलें देवान बाबिलोनाच्या रायाक धाडलें ताणें येवन मनासेक लढयेंत झगड्यांत झुजांत मनासेच्या सक्कड सैनाक सोलवयलें आनी थंयसर आमी वाचता ताच्या नाकाच्या गाळांनी धर ताका वणवेलो म्हणून ताणें एक रिंग घाल्लें आसतलें हांगा नाकाक रिंग त्या रिंगाक धर नाक खंय आसत नाक आसत कित्याक ताच्या नाकाक घाल्ल्या त्या रिंगाक धरून व्हरून गेलो म्हणून बाबिलोनाक म्हळ्यार गुलामपणाक वेलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक उरली वाट ही मात्र लास्ट फायनल वाट कितें म्हळ्यार ताका एक सुरो करचो. पळय आमच्या जिवितांत जायते फावटी एकसूरपण येता जायते फावटी आमच्या जिवितांत पिडा येता जायते फावटी आमी फायनान्शियली लॉस जाता वा खंयच्या पण एका ना एका रितीन सक्कड आमकां सोडून वयचें बरें देव करता. पळया ह्या मनस्से कितें जालें पळया इतिहासाचें पुस्तक दुसरें पुस्तक 7 अध्याय 14वी वळ ताचे पयलें देव बाबिलोनाक वेल्ल्या मनासेक ताका जैलान घालतात. सोमा खावंक ना पियोवंक ना न्हेसोवंक ना बदलूंक ना आतां बायक असलें नौकर ना ताचें सैन ना ताचें म्हणलें मनीस ना ताचे खातीर सोडोवंक येवचे मनीस ना कोणूच ना एकलोच जाता 24/7 एलोन एक्सुरोस. पळया आमच्या जिवितांत चड आनी चड आमी मुखार वेता आसतना देवाक विसरून वेता आसतना देव एक दीस आमकां मनस्से केल्ले बरी आमच्या नाकाक धरून वण व्हरता आनी एकल्याक कसो बसयता. तुका कंप्लीट तुजें कितें म्हणलें सोर्स ऑफ इनकम सोर्स ऑफ कितें स्ट्रेंथ कितें आसा तें सगळें एक फुटच्या बंद करून सोडटा. कित्याक म्हळ्यार तुवें आतांपणी समजून म्हजे सरशें येजे कित्याक आय एम द सोर्स. तुका हर एक संगती दिल्ल्यो हांवें तुका हर एक संगतीनी मुखार व्हेल्लें हांवें तुका हर एक संगतीनी तुजें फ्युचर बरें केल्लें हांवें. त्या देखून देव म्हणटा तूं काम करताय दिसाचो एक पोटीपणी उडास काड
असो एक दीस येतलो आमी जर सगळें सांडून म्हज्या कामा फाटल्यान धांवता जाल्यार, म्हज्या तोटा फाटल्यान धांवता जाल्यार, म्हजें वावर आनी थर एक बिझनेस ताच्याच फाटल्यान आसा जाल्यार म्हाका एक 5 मिनटां बसून मागणें करूंक जायना जाल्यार, एक आयताराचें मीस करेक्ट एक आयकूंक जायना जाल्यार, हांगासर काणयेक जावन कुंभार काणये धांवचेंच जाल्यार, तितलें बिजी जाल्यार देव एक दीस तुका संपूर्ण एका जाग्यार घट्ट बसयता, उठोंक जायनातले बरी करता. कित्याक म्हळ्यार तुवें नाच जायनसो. देव तुजो कठीण मोग करता आनी तो केदींच आशेना तुवें अशेंच गेल्यार नाच जावन वताय. देखून तुका एक कडेन एकसुरोच करता. सक्कड तुजे फ्रेंड्स सोडून येतात. तुजें म्हणलें कोण म्हण तुका आतां करेक्ट कळटा. येता पर्यंत तुज्या सांगाता येतले, तुज्या सांगाता हॉटलाक येतले, तुज्या घरा जेवंक येतले, फेस्तांक घरा येतले, तुज्या सांगाता भोवंक येतले, सक्कड आहले. पूण तुका एक सुरो देव एक सुरो करतना कोण्णी नात. म्हजें म्हणलें कोण्णी नात. तुका हांव सांबाळटा, तूं कांय भियेनाका म्हणलें, हांव लोन दिता म्हणलें, लोनय दिनात. तूं कश्टांत आसतना सांग, एक उतर सांग, एक जस्ट कॉल कर, कॉलच काडनात. कित्याक देव तुका एक सुरो करता आनी सांगता तुजे खातीर सदांय आसचो म्हळ्यार हांव मात्र. पातये येतात गे कट्ट तळये पडून देवा करका दिया. तुजे खातीर सक्कड सांडून गेल्ले वेळार कोणूच तुजे सांगाता नातल्यार, तुजे फोन काडनातल्यार, तुवें कितें आशेवन तांच्या लागीं गेल्यार, तुका कितेंच कान आलयनातल्यार, तूं जर म्हाका वळखता त्याच घडये हांव तुका उबारता म्हणटा सर्वेस्पोर. कित्याक तो तुजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी आतां मनस्से दिंबेर पडटा. पळया, बापायन केल्लें बरें पण केदींच पुताक संपूर्ण नासोंक सोडिना. बापाय बरो आसलो देखून ह्या घडये बापाय कितें करतलो तो म्हण ताका आतां उडास आयले. बापाय कश्टांत आसतना, निराशेंत आसतना तो खंयसर वेतलो आनी खंयसर दिंबेर पडटलो म्हण ताका आतां कळ्ळें. देखून आतां दिंबेर पडटा. बापाय सुद्दां ताका उडास आयलो. बापाय अशें करतलो न्ही. कोणीय नातले वेळार, सोडून गेल्ले वेळार, सक्कड संपदले म्हणले वेळार तो देवा मुखार रावतलो न्ही, देवा लागीं मागतलो न्ही. ताणें मागोंक सुरू केलें. कितलेशे सांत तुमी पळया, ते धांवताले, हांव तें करता हें करता म्हण आसले. सांब पावल पळया, हांव तांकां लगड काडटा, क्रिस्तांव नाश करता, सक्कड करता म्हण आसले. पूण देवान ताका एक सुरो केलो. तो चिंतलो, सिनेगोगाचे आसात ते अधिकारी आसात, तो आसा, तो म्हाका सील घालून दिता, तो म्हाका लेटर दिता, हांव ताका वचून नाश करता. कोणी येवना. आयलो देवान ताका एका प्रभात्याक धाडलो, कुड्ड करून सोडलो. एक सुरो ताणें कोणागे पळोवंक ना, कोण कितें जाता ताका कळीतच ना. पळया, अशें जाल्ले वेळार जर तूं दिंबेर पडटाय आनी देवा लागीं मागताय जाल्यार, तूं पातकां तुजी वळखून पश्चातापान देवा मुखार रावताय जाल्यार देवान तुर्तान ताणें चिंतूंक वचना. बाबिलोनांतल्यान फाटी येवचें म्हळ्यार ते एक व्हडलें मिरेकल. कित्याक म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय कितल्यागी वर्सां जावन पावरफूल किंग, ताच्या मुखार कोणी रावल्ले नात. कित्याक बाबिलोनाच्या बंदाडे विशयांत आमी जायतें आयकता परमेश्वरल्यांत. ताका चलविल्लो दुसरें कोणी नात. देखून ताणें चिंतूंक वचना आनी बाबिलोनांत हांव आयिल्ले बरी ना, फाटीं गेल्ले बरी ना. पूण देव थंय हांव ताका सोडयता, फाटीं हाडयता. तोच राय ताका फाटीं सोडटा, ताचें राज्य ताका फाटीं दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्या भवनाने भेणीनो, आज वळखून घे सोमयाक, वळखून घे जेजूक. कित्याक आमी प्राजिताच्या काळार आसा. हो काळ आमकां दिला जाल्यार पयल्यान पयलें आमी प्राजीत करचें, दान करचें, मागणें करचें पुरो आसा. पयल्यान बेजीक आमी वळखचें जाल्लें कितें गे म्हळ्यार देवान आमचो मोग केला हें हांव सदांच उडास सोरतां.